वास्तव आमगेलें म्हण कसलें न्हय प्रपंचांत. आतां एक सिंपल प्रश्न, खंयचे तरी तुमगेलें म्हूण एक दाखयात तुमी ह्या प्रपंचांत. तुगेलें कसलें आसा की कांय ना. हें आमगेलें की हें आमगेलें. हें पुरा देवाला अधीन आसा. केन्ना हें देह म्हगेलें म्हणलें देह हें आमगेलें न्हय. तेन्ना आमी केन्ना पुरो कसलें आसा पळय आस्ती पयसो हें पुरो आमगेलें न्हय. म्हूण कसलें तरी केल्लें आसल्यार आमी कसलें तरी प्राप्त जाल्लें आसल्यार तें स्वार्थ आपल्या पुरतें न्हय. तें परमार्थ म्हणटा लोकां खातीर समाजाक ताचो विनियोग जावंका. स्वादी आमगेलें म्हणून कसलें ना. आनी सर्व इन्क्लुडींग दीस बॉडी केन्ना देवाक संबंद आशिल्लें हाजें मातशें कोण आमी प्रयोजन ना. जाल्यार एक प्रश्न आसा, संवसार आयल्या नंतर मनशान तो परत कर्म करता खंय न्ही. आतां आयलो जल्म आयलो शिक्षण घेवंका ताणें मागीर तें पुरो आमी सिस्टमॅटीक हिंदू धर्मान सांगिल्लें आसा गृहस्थाश्रम करता. मागीर स्लोली ताणें रिटायरमेंट प्रोसेस नोकरी कशी रिटायर जाता पळय तशेंच हें गृहस्थाश्रमांत आफ्टर सर्टन पिरियड आमी रिटायर जावंका. देन परमात्मा वयर आमगेलें लक्ष पुरो केंद्रीकृत करता. स्वादी थंय पुरो परमात्मा म्हूण केन्ना आसा तेन्ना उबगी चिंता भंय हें पुरो आमी मनांत दवरून घेवन बसनाय आनी उरनाय एक्चुअली. आतां बरेच लोक पळयले तुमी कांय नाशिल्लें कितें सुखार आसता पळय. अध्यात्म साधना मुखार कोण केलें दे आर नॉट वरीड. फाल्यां कसलें आनी कसलें तांगेलें सेवींग ना हें ना कसलें ना घर ना नित्य कसलें ना बट दे आर हॅपी. तांगेलो देव आसा न्हय थंय. आतां आमगेलो देव सण पुरो आसा म्हूण आमकां पुरो टेंशन चिंता पुरो आसा. केन्ना देव प्राप्त जाता तेन्ना हाजें म्हाका वचचें बस करना आमकां. सो अल्टिमेटली आमी चतुर्विध पुण्य पुरुशार्थ म्हणल्यार धर्म अर्थ काम मोक्ष. तो मोक्ष हाजे वयर आमी लक्ष दवरता आनी तो मोक्ष कशें जाता म्हळ्यार निश्काम कर्म डिसइंट्रस्टेड म्हणटा तें. कर्म कशें करता म्हळ्यार करता म्हणल्यार करता ताणें. एकोमोडेशन पयशे वट्ट करच्याक सावकार जावचो पुरो करचें न्हय. जिवन काडचें जाय ताणें कोणा वयर मागचें नाका कोण डिपेंडंट जावं न्हय. हाजे खातीर ताणें कर्म करपाक जाय. निश्काम कर्म देवा खातीर करता म्हूण म्हणटा कायेन वाचा मनसेंद्रियर्वा करोमि यत् सकलं परस्मै नारायण. हें कसलें पुरो करता देवा खातीर करता आसता म्हूण हे कल्पनेन. आतां तुमी करता नोकरी आसा आनी कसलें आसा ड्युटी आसा हांव कसलें करता पुरो आमी कसलें करता म्हळ्यार नारायणा खातीर करताचें. सो देरफॉर हें केन्ना आमगेलो देह आमगेलो न्हय म्हणटाचे आमी. तुमगेलें साधन तुमगेलें न्हय. तुमगेलें अचिवमेंट तुमगेलें न्हय. तुमगेली प्रॉपर्टी तुमगेली न्हय. म्हूण आमी म्हणटा खंय कोणी तरी प्रश्न विचारलो रे तूं खंयचे गांवचें म्हूण तो सांगता मागीर समजा ताका गुंतना. उदाहरण घेतलें एक हुबळी म्हणा शिरसी म्हणा सागर म्हणा खंयचें तेन्ना तो म्हणटा सागर खंय आसा की हुबळी खंय आसा कर्नाटकांत. कर्नाटकांत खंय जातलें फुकट सुमागेर मुखार येता. त्या गांवांत खंयचे सागर की शिरसी कुमटा खंयचे एक गांव आसा त्या गांवांत आसा मंगळूर खंयचे आसा थंय खंय आसा मागीर तुमचें वार्ड सांगता एरिया खंय. मागीर तें एक्झॅक्ट लोकेशन खंय म्हणलें ताका सबंद वर्ल्ड मॅप जर घेतल्यार तुमगेलें घर खंय ना तें. वर्ल्ड मॅप जर घेतल्यार तें खंय ना तुमगेलें घर एंटिटीच ना. तशें आमगेलें कसलें अचिवमेंट आसा पळय ताका अर्थ ना तो. आमी कसलें की व्हड घेवन आसा पळय एक व्हड घर बांदलें आनी विथ ऑल प्रायड आसा पळय वताचें की आपूण कसलें की व्हड कोणें कसलें करलें तशें करलें म्हणून ताका भावन येता. सो सर्वांत 84 स्पेसीस म्हणटात जिवनांत पुरो 84 लॅक्स पुरो जीव आसात प्रपंचांत. तांचो रिपिटेडली आमकां सांगिल्लें आसा कसो लायक म्हळ्यार केवल मनुष्य मात्र ताका एक्स्ट्रा फॅकल्टी आसा म्हळ्यार थिंकींग. आतां एनिमल्स पळय पाप तांकां कसलें ना पुरास पळय खाता जेवताचें न्हिदताचें फॉर एवरीथींग इज दॅट बट तांकां कसलें करता म्हूण तांकां वचना. खंयचें स्वहीत म्हणटा तें तांकां वचना कसलें करता खंयच्यान उद्धार जाता हें तांकां कल्पना. केवल मनशा मात्र देवान ती फॅकल्टी दिल्या म्हळ्यार आमी कसलें करता म्हळ्यार तें चॉयस म्हणटा न्ही तें तुमी
सिलेक्टिव्ह अप्रोच फॉलो करता म्हण हांगा तुम परत परत एक लक्षांत दवरता की आमी हांगा कसून सोडचे बशकत ना, हें सोडका तें सोडका म्हूण ना. बट आशिल्ल्यान तुम खंयची वेवस्थान देवान दवरल्या तुमकां, द सिच्युएशन इन वीच यू आर प्लेस्ड थंय अध्यात्म तुमकां येता आमकां. नाल्यार कशें जाता तुमकां इनिशियली प्रपंचान परत सांसारीक बुद्धी, सांसारीक संकल्प, सांसारीक आशा अपेक्षा केल्या लोकां मदले तुमकां एक अध्यात्मात्मक इनिशियल बिगिनींग आसना, इनिशियल स्टेप प्रॉब्लम जाता. बट ताका कसं करता म्हळ्यार आतां उदाहरण घे, तुम्ही एक ड्युटी वच्चे आसा की जॉबा वच्चे आसा, इन सर्च ऑफ जॉब, लक्ष खंय आसा तुमगेलें, थंय खंय इंटरव्यू घेता, खंय जॉब आसा थंय खंय की न्ही, बस वायट जालें, खंयचे तरी कोण वता तुमी, जेवण मेळना, तें लक्ष ना तुमकां, आसकी लक्ष ना, लक्ष खंय आसा आमकां थंय वचका जॉब मेळटलें. तशेंच हें लक्षांक उरता काही जॉबा वयरचें लक्ष आसल्यार हें खंयचें येवं न्ही तुमकां मागीर तें प्रपंच के पयस की हें की तान की भोकी तो रडता हो हांसता तें करून थंय येवं न्ही. पूण तुमगेले वाटेर तुमी वचका, खंयच्याक ताका अर्थ ना. सो मनशाक, केवल मनशाक ताका कळटा वॉट इज गूड फॉर मी एंड वॉट इज नॉट गूड फॉर मी. बाकी लोकांक पळयात तुमी, इतले प्राणी आसा तांकां कळना तांकां पाप. आतां मनुश्य आसून तुमकां कळना, कळच की ना इतले दिवस आमकां गोत नाशिल्ले की हेंच कणकी म्हूण करता आशिल्ले आमी. बट टुडे वी आर रियलायझींग म्हळ्यार आतां आमकां कळटा आसा कणकी म्हळ्यार हेंच करता भशेन न्ही. मागीर पुरा लास्ट जाल्यार पुरा एंड म्हणटाले 4 दिवस आसा हांव कसं केलें बा म्हूण तो बसता मनांत दिसलें. एक्चुअली ओल्ड एजार लोकांक कल्पना येता हांव बेगीनचें परां केलें तेन्ना पूण करता आशिल्लें देवालें म्हणून मागीर कांय प्रयोजन ना, आयुश्य ना, खंय वच्चें ना ताका तीर्थयात्रेक वच्चें ना आनी कसं वच्चें ना, कांय करचें ना तागेलें. सो आतां लकिली म्हळ्यार टू युअर गूड लक म्हणटा न्ही, तुमकां आतां दोन संस्कार मेळ्ळे आसाची. एक्चुअली हें लेट आसा बट इवन देन बेटर लेट देन नेवर म्हणटा न्ही, तशें न्हू. लेट जालें की तुमकां आतां कसं तरी एक योग मेळ्ळो आसा. सो आतां तुमी अधोगती प्रिवेंट जावं तशें कर्म करचें जाता, उर्ध्वगती वचचें तशें कर्म करचें साध्य आसा. फायनल एनालिसीस दोनी तुमकां पाप आनी पुण्य, त्या भायर कसं ना पळय कांय ना. सो कर्म करतना तुमी कशें करता, हें पुण्य कर्म की हें पाप कर्म. द मोमेंट यू रियलायज हें पाप कर्म म्हण तें सोडचें आमी आनी पुण्य कर्म आसा ताचेर कॉन्सन्ट्रेट करचें. आज पुण्य कर्म केवळ आमगेले स्वता खातीर न्हय तें. एक मनशान पुण्य जर कमयलें ताका एक उच्च उन्नत पदवी मेळटा, उन्नत व्यक्तित्व मेळटा आनी तो पुण्यवान कोण आसा तो लोकांक सुदारण हाडटा, तो समाजांत तो सुदारण हाडटा. सो केवल मनशाक मात्र हें कल्याणकारक कर्म करचें एक एबिलिटी, विलिंगनेस, कॅपेसिटी ताका आसा. आतां एक तुमी लक्षांत घेया, हांव कसं जर साधन केल्लें आसल्यार म्हाका साध्य आसल्यार तुमकां साध्य आसा की ना, आसा, आसा की ना, आसा की ना, आसा, करता आसा की ना, ना, कसं जालें आसा वय न्ही. डिफिकल्ट कोणाक ना, कोण डिफिकल्ट आसा की ना, तेन्ना कसं जालें आं न्ही व्हड म्हळ्यार कशें जाता इट टेक्स टायम. म्हळ्यार कशें पयलीं तुमकां इच्छा आसा पळय, इच्छा आसल्यार समटायम्स तुमकां बाकी एक अशें करा की तुमकां प्रारब्ध म्हणटाचे आमी, डेस्टिनी म्हणटा न्ही, दॅट कम्स इन द वे. मागीर तुमकां कर्म, प्रापंचीक लोक, प्रापंचीक वातावरण. आतां उदाहरण जर घेतलें जॉब जर आसपाक मनशाक चेडूं परस सान्न आसपाची आसपाची तेन्ना ताका एक दिसना मनुश्य म्हणल्यार तें चेडूं व्हड करता, लग्नाक व्हडले दुबार लग्न करता परत आसता. एक्चुअली फुडें देव करता तें वेगळें, बट मनुश्य म्हणल्यार ताणें कितें फाल्यां कोणें म्हणचें ना बाबा हें परत कोण परत त्रासांत घालन गेलें म्हणून, हें कोणाक येवं न्ही. तशें जर पळयल्यार तुमी अशें आमकां मस्त एग्जांपल मेळटा. आध्यात्मीक लायनीन कोण आसा पळय ताणें परबाय केलें ना तें, बायल चेडूं कितें तितल्या परबाय केलें ना. आनी म्हाका तुमकां सांगिल्लें आसा खंयचे मनीस देवा खातीर काम करता देव तागेली कॅर घेता म्हूण, तागेलो देव कॅर घेता म्हूण. म्हाका हांवें इन्सिडेंट एक सांगिल्लो आसा तुमकां. म्हळ्यार एक संत लोकांनी एक हें अध्यात्मक संस्कार हें धन दिवपाक कितलो परा त्याग केला म्हूण एक कल्पना येता.
सो हांगा प्रत्येक एग्जाम्पल जर घेतल्यार इवन घरांत उपास आसता की ताणें तें दवरून घेतलें ना परत दिल्लें आसा. मागीर मातशें एक शॉर्ट सांगता उदाहरण तुमकां सांगिल्लें आसा. तुकारामाल बायले दोनी कापड आशिल्ले तें परत पिंदिलें परत शिमील आसता पळय तसलें कापड तांतू कोणके कसर नाशिल्ले की लायली आमगेलें हें पुणे आसलें. आजचे गेले 20,000 कापड आसले आमगेले 5 रुपया कापड आसा की ना आसा जाल्यार आमी कसं म्हणटा काय म्हळ्यार मागीर खाली 5 कापड आसा. तुगेले पिंदिल्लें कापड पळय आसा की तुगेलें कसलें ना भाग. तुकाराम एक काण दिता कापड तुगेलो गलाटो गलाट नवी काय कसं सिमेल घेवन बसला तांतें काडलेलें कडसून गलाट करचें सुरू केलो. मागीर ताणें म्हणलें तूं कसले बेजार करता कण्णे 2 आसा पयलीं आमगेले तुका थेवे ना न्ही तुगेले थेवे ना आमगेले 2 पुणे आसा आनी पांढरंग वेवस्थ करता. मागीर खंय जालें की म्हळ्यार एक कोणा घर की वाडली कसं की आशिल्लें खंय आनी ताणें परत कापड दिलें तें तेंपा आयले लोकांक सुवासीण लोकांक दी म्हूण आनी ही थंय पावली. थंय पावयलें तेन्ना परत लोकांक दिवन 4 कापड ते 4 कापड हिक दिले व्हर म्हणून. आतां पण हें म्हण बिलीव करचें की पळय जाता मस्त पळय जाता म्हण हाज्यान खंय जाता म्हळ्यार आतां तशें जर पळयल्यार पांडुरंगाक गोतोवं तुमी मनुश्य पळयल्यार बट देव पळय पुरा कडेन आसा म्हणटा की एक निदर्शन म्हण आमी कोणाक दिवन हें जर जालें एक कशें पळोवपाक म्हळ्यार आनीक तुमी पळयलें आसतलें एग्जाम्पल एकनाथ महाराज कितें कितें ताका खंय 2 की 3 रोट्यो मेळ्ळ्यो कळ्ळें तुमकां तांकां हात धुवचा गेलो तेन्ना ते रोट्यो आसा पळय घेवन धांवून गेलो सुणे मातशी धांवल काय राब राब म्हण तूप घालता म्हण आनी तर बोटी घेवन वचत वय की न्ही तो तशें तूप घाल तुका राब पण ते कितले पळय ते कर्नाळू म्हणटा न्ही संत लोकांनी सो अशें हें एटिट्यूड पळय लोकांक आसल्यार आतां समाजांत थंय पळय परिस्थिती आमगेली हें नाशिल्ली पळय लोक प्रॉस्पर जाता आशिल्ले पळय लोक जिवन तुटता आशिल्लें म्हणून आमी केन्ना कशें करता की म्हळ्यार लोकांक कंपेर करून अनफॉर्च्युनेट वन्स कोण आसा तांकां कंपेर करता. आमी कंपेरिजन टाटा बिर्ला लोटू करतात. लोवर लेवल केन्ना पळयनात वय की न्ही आमी लोवर लेवल थंय वयर आयले न्ही आमी अचानक काय वयर प्लेनार बसून आयज ना ती सो प्रत्येक लोकांक कसं करता म्हणजे सकयल पळोवप वयर पळोवप न्ही आनी सकयल लोक केन्ना पळय वयर येतात तेन्ना वयर पळोवप येता जो पर्यंत लोक सकयल आसाचे त्या पर्यंत आमगेली दृश्टी सकयल आशिल्लो कार्य उरता. सो आदी तशें पळयल्यार आमकां खंय करकाम मोडना साधन करकाम मोडना परत देवान दिलें. हाजो अर्थ कसो केलो म्हळ्यार आय एम अनकन्सर्न्ड अशावने म्हगेलो त्रास न्ही पुरा म्हणून कितें वसुदेव कुटुंब परत आमगेलें कुटुंब न्ही तें येदार दिसता पाप तागेलें गत पळोवचें ना तागेलें अवस्था पळोवचें ना आमी कसं तरी करता न्ही आनी देवान जल्म ताका दिला न्ही लोकांक तुमी पावा म्हणून. सो हें कर्म करतना ह्या प्रकार कर्म करता हें शरीर कर्म प्रवर्तक आसा आनी रिपिटेडली कृष्णान भगवतगीतांत म्हणलें आसा अर्जुना पळय म्हाका कसोय करकाम मोडना हांव करून घेतलो बसल्यार पुरो म्हगेलो संकल्प मातसो पुरो कर्म जाता हांव अशें केला पुरो जाता हें जावं म्हळ्यार जावं जाता ताणें करकाम मोडना तें जाल्यार तें हांव करता. हे प्रश्न केन्ना आयले काय म्हळ्यार तो युध्द करना म्हणटा हें पळय लोकांनी मरचें नाका म्हाका गुरू आसा तें आसा कुलो पुरोहीत आसा आमगेलें परत आयज कसलें राज्य हें कितले लोकांक मारून घेवन युध्द केलें परत मरताची तांगेल्यान तो लॉस जाता आमगेल्यान तो लॉस जाता तें नाका म्हूण तेन्ना ताका उपदेश दिता पळय तूं क्षत्रीय म्हणून केन्ना जल्मा आयला तुगेलें कर्म कशें की म्हळ्यार हें युध्द करता. सो प्रत्येक मनशान आतां कर्म करना म्हणून बसचें येना आनी तो म्हणटा म्हाका कसलें 3 लोकांत म्हाका कसलें करचें ना तें हांव करता आसा कसलें करता आसा म्हळ्यार जल्म आयले नंतर मनुश्य आयले नंतर ताणें कर्म करता आनी लोक कसो म्हणटा म्हळ्यार पारले बापा हेच करना मात करना हांव कसो करता आमी प्लस केन्ना पळयनात मायनस पळयतात तो करना तो करता म्हूण हांव करना. आतां तुमी उदाहरण घे कोणें जर सांगल्यार तुमी म्हणल्यार इतलो पुरो जप हें देवाली पुजा कर म्हळ्यार कोणें करनात न्ही
चडल्या लोकांना सांगना एकलपणी करता न्ही आनी कसं म्हणजे नेगेटीव आदी हें कली प्रपंच कली आणतो युगांत हे ती एक डॉमिनंट फॅक्टर जाल्लो आसा. सो आजी आमी कसं करता की म्हळ्यार ह्या हांगेल सांगेल पळोवचें न्ही आमकां शास्त्रांत कसं सांगिल्लें आसा गुरू उपदेश कसो आसा भागवत कसो म्हणटा भगवतगीता कसो म्हणटा गुरू इतलेंच आमी कॉन्सन्ट्रेट करता आनी ताजे मुखारी वचका आमी. सो आजी देवान तुमकां बुद्धीशक्ती दिल्या की ना दिल्या प्रत्येकाला संकल्प आसता की ना आजी संकल्प आसता कसं तुमी संकल्प केला की ना केला न्ही संकल्प केले आतां ते संकल्प आसता तुमगेलो बुद्धीशक्तीन अवलोकन करता हांवें केल्लो संकल्प करेक्ट आसा की रॉंग आसा तो बुद्धीशक्तीन तुमी संकल्प इम्प्लिमेंट जावची तशी करता साध्य आसता तुमगेलें. आतां उदाहरण जर गेल्यार हांव हे लायनांत मुखार वता हांव देव प्राप्त करून घेता संकल्प करा कसो जालें हांव देव प्राप्त करून घेता बुद्धी आसा न्ही बुद्धी आसा आनी कोण आडयता तुमकां सांगा हां तीच म्हणटा म्हळ्यार आडकोण येना तुमकां ताका म्हणटा ती तुमगेलो संकल्प इम्पॉर्टंट आनी सत्संकल्प आसल्यार देव काम म्हणना वायट संकल्प न्ही तुमगेलो तुमगेलो संकल्प देवा मेळचो न्ही तेन्ना देव कॅर घेता पळय संकल्प कसो की म्हळ्यार गूड इंटेंशन गूड विश म्हणटा तें आसा जाल्यार एक तुमकां प्रयत्न करपा पडटा खाली संकल्प करून बसल्यार ना तें कर्क आशिल्लें म्हळ्यार जायना कर्का बी आतां व्हडले व्हडले म्हळ्यार कर्क आशिल्लें झडक आशिल्लें तशें म्हळ्यार जायना तो संकल्पा बट्टो बुद्धी उरका बुद्धी बट्टो प्रयत्न उरका ताजे उरका प्रयत्न करता तुमी अनेक प्रकार प्रयत्न करून मागीर खंय जाता म्हळ्यार हें परत जाता साध्य जाता एबोव ऑल कसं जावं म्हळ्यार देवालो अनुग्रह जावं आनी देवालो अनुग्रह आसा की ना म्हणटा ते क्वेश्चन मार्क येवं न्ही तुमगेले परत लोकांलो अनुग्रह आसा की ना आसा न्ही सो आनी ह्या प्रश्न ना देवालो अनुग्रह उरका म्हणून प्रश्न ना बुद्धी आसा पळय न्ही बुद्धी आसा संकल्प आसा पळय न्ही आसा देवालो अनुग्रह आसा पळय न्ही प्रयत्न हें कमी पडटा हें पुरें आसा गॉड इज फेवरेबल मनांत आसा संकल्प केला एक कसं म्हळ्यार स्लॅक आसा स्लॅक म्हळ्यार स्लो आसत आमकां म्हळ्यार कुंभकर्ण म्हणटा न्ही तशें जालें आमगेलें सो तें कुंभकर्ण हाचयल्यान आमी वयर येवका रावण जावका रावण म्हळ्यार एक्टीव रावण म्हळ्यार राक्षस अशें म्हण न्ही वी शूड बिकम वेरी एक्टीव सद्या मनुश्य कसं तरी मेळका म्हणून काम करता तुमी मेळ्ळें म्हणून काम करता की मेळका म्हणून मेळका म्हणून करता बट मेळ्ळें म्हणून करता थोडे लोक 1-2% ताका मेळ्ळें तसो कॅटेगरी आसा म्हाका एकल्याक मेळटा ताका मेळ्ळें आनी ताका बंद करचें कशें पळयता वता म्हण तुमकां मातशें एक सांगिल्लें गणेश तुमकां दोग लोक योगी बशिल्ले तपस करता म्हाका सांगलें हांवें तुमकां तें इतलें बरें तांगेलें कॉम्पिटिशन म्हळ्यार ताणें कसं सांगलें पळय डबल हें करता डबल मागता आशिल्लो 5,000 मागल्यार तो 10,000 मागता आशिल्लो आनी कसो जालें असो मागीर ताणें पळय मागीर ताणें एकदां देव जा तुका कसो जाय म्हण मागीर एकदां अडवच म्हणालो तो कळ्ळें देव हागेलो आयलो कसो म्हणालो ताणें कसो मागलें ताजें डबल दी म्हणालो 2 दोडे गेले ना एक्चुअली दिस हॅपन्स म्हळ्यार आमी कोणालें वायट जावंक म्हण मागता पळय देवा लागीं स्वता आमगेलें डिस्ट्रॅक्शन जाता सो ताजे खातीर तुमी कोणालें वायट लेक्चर ना तांकां तुमी लेखल म्हणून जायना तागेलो कसो आसा तो ताका पळयता देव आनी फायनल कोण आसा गिवर एंड टेकर देव आसा न्ही पनिशमेंट करतलो देव आसा आमी कसो जाल्यार आमगेल्या तोंडांतलो येवका तें सो तागेलें ताका सोडचें आमी आमगेले वाट पळोवचें सो तागेले आमी विचार करनाशें आमगेले वाटेर मुखार वचचें आमकां कसो जाय तें पळोवंक आसा पळय तागेले वाटेर वचचें ताणें वायट जावचें हे विचार आमगेल्या मनांतूं येवं न्ही सादी तुमगेलो प्रयत्न लॅकींग म्हूण कळ्ळें तुमकां देवालो अनुग्रह आसा बुद्धी आसा संकल्प आसा पुरो आसा पळय जाल्यार मुखार कशें येना की म्हळ्यार हें प्रयत्न उणें आसा आतां उदाहरण जर घेतल्यार आमी गुरुजी वांगडा आसतना पुरो आशिल्ले पुरो लोकांक संकल्प आशिल्लो प्रयत्न केले जाल्यार तांचो कसो जाता की म्हळ्यार मागीर थिंकींग आसा पळय तें समज आसा
तें कॉन्ट्रिब्युटर फॅक्टर. वृत्ती जर समना जाल्यार, मेंटॅलिटी समना जाल्यार देव तें पळयता. तुमगेलें इंटेन्शन कशें आसा तें पळयता. सो सर्व जर आसल्यार तुमी एक लक्षांत दवरता, तुमकां तें कर्मांत कशें मेळटा पळय रिजल्ट, ते 2 फॅक्टर इम्पॉर्टंट आसा. एक म्हळ्यार डेस्टिनी, कशें जालें प्रारब्ध, तें परत तुमी लक्षांत दवरा. डेस्टिनी पुरा आसपय तुमगेलो संकल्प आसा, बुद्धी आसा, प्रयत्न करताची, जाल्यार प्रारब्ध म्हणटा तें पुराय खेळटा. म्हळ्यार विधी कितलो तेंच मेळटा तुमकां, ताजे भायर तुमकां कसलें मेळना. म्हण ताका मस्त अशें उदाहरण घेताची. विधी कैवाड म्हणटा कोणाक गोतना म्हण सिक्रेट म्हणटा. विधीचे खेळ आसा पळय ते सिक्रेट म्हण. आतां उदाहरण जर घेतल्यार कृष्णाचो जन्म पळया न्ही, तो इतलो व्हड पळय जगदीश, साक्षात विष्णू परमात्मा नारायणालो पळय अवतार तो. विधी कशी आसा पळय. कर्ण पळय कृष्णा म्हणटा म्हगेलो विधी पळय म्हण. तेन्ना कृष्ण म्हणटलो म्हगेलो विधी पळय म्हण. हांव इतलो पळय हें जावंक म्हाका पळय जल्मांत खंय सान आसतना खंय उकोण गेलो, खंय व्हड जालो, खंय हें जालो, पूण तुगेलो म्हणटा म्हगेलो पळय म्हण. म्हळ्यार कृष्णान हाजे खातीर सांगिल्लें न्ही, म्हळ्यार विधी कोणाक सोडना म्हण. म्हळ्यार तसलें एक थरयल्लें आसता पळय मनशान, तें पळय आमी एक्सेप्ट करता, रडता बसचें. आतां कशें आसा तुमी, त्या प्रपंचान तशें पळय एक प्रसंग अशें येता, रडता बसताची. आतां एक अशी सिंपल एक पर्सनल तुमगेलें घेवं, तुमी रडिल्ले जास्त आसा की हांशिल्ले जास्त आसा? रडिल्ले जास्त केले. दुखांत जास्त काडले की सुखांत म्हळ्यार आनंदार काडले, दुखाचे वय की न्ही. हे दोनूय रियल न्ही, दुख रियल वे न्ही. सो तुमी एक इमॅजिनरी वर्ल्डांत आसात, खंय म्हळ्यार हें दुख्ख, हें म्हाका कश्ट, हें सूख, हें आनंद हातूंत भायर येवंक. वास्तवीक कसं म्हणटा आमगेलो मूल स्वरूप आनंद. मूल स्वरूप कशें तुमगेलें हांसता उरतात. मूल स्वरूप कशें म्हळ्यार हांसता उरता आमगेलें स्वरूप, आनंद म्हणटा न्ही तें स्वरूप. आनी मनुश्य म्हणल्यार तें परत येता उरताची. त्याच पळय कशें आमी तुमी चपाती की रोटी पुरो करताची वय की न्ही, भाताक केन्ना समा तेन्ना मात खावचें पडटा न्ही तें. तें साधन एक तुमी केन्ना पिठो जाता म्हळ्यार भाजून वचपाचें. म्हणून दुख्ख हें पळय जावंक आमकां तेन्ना कशें जाता मागीर इट इज फीट. तेन्ना देव म्हणटा हें ओके म्हण. तुमी चपाती पयलो भाजून तेन्ना केन्ना खाता पळय तशीं ती देव म्हणटा सम भाजलें म्हण. हाका बरा कुंभारान टेस्ट केलो गो तशें न्ही तुमकां, हें कच्चें आसा म्हणटा पळय तो तशींच तें कच्चें उर न्ही. आतां देवाल्या वताना आमकां कशें जावंक म्हळ्यार परिपक्व उरता तो. हांवें म्हळ्यार गेलो तो आनी कशें करता म्हळ्यार आनीक दिव म्हणटा. सो साधन हें तूं हें पोल आसा, संकल्प आसा, बुद्धिमत्ता आसा, प्रयत्न आसा, बट 2 इम्पॉर्टंट आसा. एक म्हळ्यार प्रारब्ध, तांचो कसन आसा तेंच तुमकां मेळटा. म्हणटा प्रारब्ध म्हणटा कशें म्हणटा पळय मुखार जावचें आसल्यार आतां राम गो तसो तुमकां राम अवतार कृष्णावलीची पर्संटेज कमी अशें म्हणटाची. कृष्ण पूर्ण जाल्यार रामाचो पर्संटेज थोडो कमी आशिल्लो. सादा पळया तुमी एक खंयच्या एक इलिटरेट लोकांक जर विचारल्यार भांगराचे चिगर आसता पळय आसा पळयल्यार तुमी भांगराचे जर चिगर आसलें तें वचचें पळय ताका वचचें. तें मारिचान कशें केलें मारीच न्ही तो ताणें तो भांगराचे चिगर केलो तो राम ताजे मागशे गेलो न्ही. त्या टायमार कशें जाता देव जालो तो कित्या वेळार ताका क्षणांत तो तें विधी म्हणटात ताका. म्हण ताका म्हणटाची तें सिंपल विचार हो भांगराचे चिगर ना म्हण कोणाक सामान बीन चगत आसा रामाक कळना की म्हण जाल्यार कितें तो ताजे मागशे गेलो हाड म्हण. हें कारण कशें म्हळ्यार ती विधी. सो तशें पुरा करता खंय तुमी हें पुरा करता जाल्यार ती विधी म्हणटा पळया तें म्हणून म्हणटा पळय पाप अशें म्हणटा आमी पुराय केलें जाल्यार ताका मेळना तें. तागेलें ना तें प्रारब्धान. आनी हांव मस्तोड तुमकां सांगिल्लें आसा हें असं रिपिटेडली आमकां सांग म्हळ्यार जिवनांत तें घडटा. आनी असर आमगेल्या जिवनांत तो घडटा इट इज हॅपनींग म्हण तो परत परत आमी तें घेवका म्हळ्यार आमगेलो कॉन्फिडन्स येता. खंयची एक परिस्थिती पार करून वचपाक आमकां एक धैर्य येता आनी आमी एकलेच न्ही हे परिस्थिती परलोक आसा म्हूण कळटा. आनी मस्तोडान तुमकां सांगिल्लें आसा
रुक्मिणी कृष्णाक म्हणटा आसता सुद्दां मला वस्त पळया म्हूण सगळे दिवस तुमगेलो तो कृष्णा कृष्णा म्हणून घेवन भागवत धर्म प्रचार करता, बालमित्र म्हणटात तुमी, वयल्यान ब्राह्मण तुमकां तें दिसना की तो उपास आसा तागेलो चेडूं प्रश्न येता कृष्णा कृष्णा मेळचे कसो म्हूण तेन्ना तो म्हणटा पळय तागेल्यान तूं बरयलें ना तें हें म्हणटा विधी हांवें बरयलें ना म्हण तेन्ना ती म्हणटा हय गे तरी हांव दिता म्हणटा हांव दिता म्हण ताका पायस दिता तो पळयलें आसतलें तुमी पायस दिता आनी केन्ना शीत पळयना तेन्ना पायस जालें म्हळ्यार तातूंतल्यान तो रुक्मिणी डबल संतुलन जालें आतां आमी सादें कसो केल्यार लायक जाल्यार म्हणटा ती आनी रुक्मिणी देवन केल्यार पायस कितली टेस्ट आसता भारी खोशी जाता ताका घरा घेवन वच पाप कितले दिवसांनी चेडूं कसांनी खालें नाशिल्लें तांणी आज पूण एका मेळ म्हणून घेवन वता तितले भितर खंय जाता म्हळ्यार ते घोडे आसता पळय धांवन येता फ्युरियस म्हणटा न्ही घोडे ते परत फ्युरियस जाल्ले आसा ती एक घोड येवन हांगेले पाप बीन हांगेले पडटा तो पडलो ते सीन जालें पडलें पाप तो एक आशेन व्हरता आशिल्लो आयचे एक वेवस्थीत जालें मस्त दीस नंतर बाल चेडूं मेळ्ळो ते पळोवन गेलो तागेलें ते पळोवचें ना तें आसूं तें तेन्ना कृष्ण हांसता पळयन की तागेलें ना तें म्हूण आनी तो दिवच्या गेलो न्ही ताका आनी तो बरयलें नाशिल्लें तें म्हण आमकां कशें तें गोडा हाता येता तें मेळना तें प्रारब्ध हें मस्त वेळा पळयलें प्रत्येक लोकांच्या जिवनांत आसता तें फायनली तुमकां कसं बरयलें तेंच मेळटलें पुरा तुमी एक्सपेक्ट केलें कल्पना केलें मेळना आनी तें प्रारब्ध म्हळ्यार कसं म्हळ्यार तुमी मागच्या जल्माक कसं केलें नासता पळय गूड ऑर बॅड तें प्रारब्ध पळय सेव जाता आनी तो भोगील सेव वतना म्हणल्यार आमी कसं करता म्हळ्यार समाधानान प्रत्येक मनुश्य घरांत आसूं आनी खंय आसूं तागेलें प्रारब्ध पुरी जन्म प्रमाण तो बिहेव करता ते ह्या जावं पासून तुमी पेशन्स घेवका तागेलो क्षय जावं पासून टील द कंप्लिशन टील द एंड ऑफ हीज कर्म न्ही की तुमगेलें कर्म तुमी पेशन्सारी वेट करता सो हें पुरो आसा एक म्हळ्यार प्रारब्ध विधी कसो चेंज मेळटा आनी सेकेंडली परमात्म्यालो अनुग्रह हें व्हेरी इम्पॉर्टंट पुरा करून तुमी हें दोन जर ना जाल्यार तुमकां तें मेळना सो ताजे खातीर परमात्मा अनुग्रहान प्रयत्न करता आदी विधी लिखीत तुमी कशें चेंज करता म्हळ्यार भोगून काडटा भोगून काडटा आनी देवा जर जाय जाल्यार देवाला साध्य आसता बट देव कसं करता म्हळ्यार पुरो लोकांक काडचें वचना फाल्यां खंय वचूं प्रत्येक लोक तशें करताले फाल्यां 2 तास भजन करून घेवन हें वचल म्हूण ते श्रावणे म्हूण देव कसं करता म्हळ्यार नॉर्मली ही इज नॉट इंटरफियरिंग गुरू जाल्यार ते गुरू कोत्ता करेत आनी तो करना कसो जाल्यार म्हळ्यार मनशाचें प्रारब्ध भोगूनच ताणें वयर येवका तागेले कर्माचें ताजे तीव्र गती कशी आसा म्हूण तो मनशाक कळटा एका कोणाक म्हणटा पळय हांव कशेंय केलें की मागच्या जल्मांत म्हूण म्हणटा की ना म्हणटा न्ही बट तुमकां कल्पना आयल्या न्ही आतां मागच्या जल्मांत तें कसो म्हूण तसो न्ही आसो तें प्रारब्ध तुमकां एक व्याधी रुपेन की आनी कुटुंबांत क्लेश की कॉन्फ्लिक्ट की आर्थीक प्रॉब्लम की आनी खंयच्या रुपान थोडे लोक संतती ना थोडे लोकांले हॅपी मॅरीड लायफ ना खंयच्या रुपान एक ते आमकां पीड करता हें परत सिरियस घेवचें ना परत हेंच न्ही येता वता जिवन म्हणून आशिल्लेंची बट एक कसं केलें म्हळ्यार देवाला मात्र तुमी सोडचें ना हें हॅपनिंग्स कसं नासता तें सोडा तुमी हें येता वता उरता आतां जिवनांत कितलें तुमगेलें प्रिय अप्रिय घटण जालें की ना मस्त जालें ओके घेवन बसले की तुमी ना त्या टायमार घेवन बशिल्लें आतां तें सोडलें आतां दुसरें खंयचें घेवन बसता पूण घेवन करता म्हळ्यार खंयचें घेवन बसनाका तुमी कडलें तें वता उरो हांवें तागेलें काम करप आनी आमगेलें काम करचें म्हण हांव केन्ना कसं हांव केन्ना म्हणटा तो कसं कर हांव आमगेलें काम करता वचचें आमकां वी हॅव गॉट बेटर थिंग्स टू डू न्ही हें आमी करता वचचें हें दोन तुमी लक्ष दवरा ते प्रारब्ध खंयचे प्रकार तुमकां तें हें दिता पिडा म्हणा सूख दूख दिता तें कल्पना उरो सो आदी कसं तरी भोगता आसलें तुमकां तुमी म्हणटा हांव कोणाक वायट केलें ना ह्या जल्मांत मागच्या जल्मांत आसा म्हूण म्हणटा ती कशी लिंक आसा पळया मागच्या जल्मांत तें ह्या जल्मांत मागच्या जल्म पुरा एड जायना जाल्यार उरलें की ना उरलें ह्या जल्मांत तुमी एड केन्ना केलें अशें केलें ह्या जल्मांत एड केलें न्ही हय मागचें प्लस दीस खंय मुखार मागचें घेवन आयले की ना घेवन आयले
ते क्लियर करक आशिल्ल ना, करक आशिल्ल केन्ना तुमी केलें ना. एक्युमुलेटर तशें उरलें, आतां एड केलें आनी तें खंय वता आनी म्हणटा मुखार वतलें म्हूण तशें करपाक म्हळ्यार पयलीं तुमी कशें करा म्हळ्यार मागचेच क्लियर करा आनी आतां करनाकाच म्हूण म्हणटा पयलेंच लोन गेला फुडें आनी लोन नाका म्हाका म्हणून. सो तशें पयलें लोन मस्त केलां आमी तें प्रारब्ध म्हणटा पाप तें क्षीण करक आनी हें जल्मांत तुमी करलें. सो जिवनांत तूं निराशा तेंची स्वार्थ हें घातक. सेन्स ऑफ डिसअपॉयंटमेंट म्हणटा आमी. खंयच्या परिस्थितींत मनशान निराश जावनी. आतां प्रत्येकाक तुमगेले एक्सपिरियन्स आसा तुमी पळोवका हाव मेनी टायम्स यू आर डिसअपॉयंटेड. हें इंडिविज्युअल अवलोकन करा तुमी. निराश जाल्लो आसा की तुमी जिवनांत आसा पळय की न्ही. आनी स्वार्थ आसा की निस्वार्थ आसा तुमी. स्वार्थ आसा की निस्वार्थ बुद्धी आसा. आं स्वार्थ पळय की न्ही. पळय निस्वार्थ आशिल्लो तेन्ना स्वार्थ तांचो कवर जाता आमगेलो. तुमी दुसऱ्या खातीर केल्यार तुमगेलें तांकां हीत येता. पूण तांकां सिंपल एक एग्जांपल दिताची. म्हगेल्या घरा पावस पडलो म्हण कितें गांवांत पडलो म्हण तुमगेल्या घरांत तशें कितें गांवांत जाल्यार आमी कशें करता की म्हळ्यार म्हगेल्या घरार पड म्हगेल्या बांय भरता. सो हे निस्वार्थ भावनेन कशें देवाक तें प्रिय. देव कशें करता म्हळ्यार तो म्हगेल्या खातीर कशें मागता ना. आनी गुरून पळयत जाल्यार ती तेंची गुरू कशें पळयता म्हळ्यार आतां पळय गुरू देवता मसलो कुर्ताची परत तागेले वेव्हार खातीर वता तागेले स्वता वता. आतां गुरू कसो म्हणटा पळयता की म्हळ्यार अवलोकन करता की म्हळ्यार लोकां खातीर तागेले तितलो कन्सर्न आसना. आनी आमकां गुरुजील भेट जाले नंतर ताणें पळयलें हें जें खंय तरी हो समाजांत तूं आसा. समाजा बद्दल इंडिविज्युअल कसलें ध्यास घेवन बसयलें ना. हें एक मागीर एक स्टेजार गुरुजीन म्हणलें तेन्ना हांव पळयलें तुगेलें तें काम करतना अशें तेन्ना हांवें एक विचार केलो की हो योग्य आसा म्हणून. सो देव आतां म्हाका कशें साध्य आसा तें तुमकां साध्य आसा. स्टार्टींग हांव म्हळें इफ आय कॅन डू वाय यू कॅनॉट डू. एवरीबडी कॅन डू इट न्ही. आतां मनुश्य जल्माचो बुद्धी आसा संकल्प शक्ती आसा तुमगेल्या न्ही जाल्यार कशें देवालो अनुग्रह जावपाक तुमकां गुरूल अनुग्रह जावपाक. आनी गुरूल अनुग्रह कोणाक मेळटा देवालो अनुग्रह कोणाक मेळटा म्हळ्यार कोणाक हें समाजा बद्दल कन्सर्न आसा. केवल स्वार्थ आपणें आपणें कुटुंब नान नान कुक्का म्हणटा तें आमगेलो कन्सेप्ट खंय जालें काय म्हळ्यार म्हगेले बायल म्हगेले चेडूं ताजे भायर कशें वता भयणी मागीर थंय वता भयणी नंतर मागीर कोण कोण घेता पळय आमगेलो कुटुंब म्हळ्यार. आतां कुटुंब सबंद कुटुंब म्हणून घेयात न्ही तुमी. यू एक्सेप्ट एज द एंटायर ह्युमॅनिटी एज द कुटुंब. सो आमी कशें केलें की म्हळ्यार देवान ती बुद्धी दिवची कोण शिकून तिकून येवचें न्ही तें सान दवरून कशें ते संस्कार उरता. म्हूण म्हाका सान दवरून म्हज्या लायफांत परसलेचें हें आशिल्लें म्हळ्यार हांवें एकल्यान पळय करच नाशिल्लें. आनीक पळयले नंतर म्हाका तें हेल्पिंग हँड म्हणटा न्ही तें एक नेचर तें देवालें गिफ्ट तें हांव म्हणचें ना हांगा देवान ती तशी बुद्धी दिल्या तसोच बुद्धी तुमी डेवलप करता. सो आदी धर्मान पयशे संग्रह करता अन्याय मार्गार वचनाका ती खंयची जॉब आसा तुमी हॉनेस्टली करा. आनी हांवें पळयलें तुमी रिजल्ट जर पळय फल इतलें येतलो म्हणून बसना. नॉर्मल आमी कितें करता म्हळ्यार इतल्याक इतलें म्हणून करता ती हांवें केन्ना कशें मेळटा म्हणून केलें नाशिल्लें. विथ डीप कन्सर्न डीप इंट्रस्ट हांव पळय काम केलें आनी देवान आदी कशें म्हणून म्हाका दिलें. सो आदी कशें दिलें की म्हळ्यार विथ इंट्रस्ट देवान म्हाका दिलें. एक स्टेजार उणें दिलें आसलें तुमी कडलें आतां कशें दिलें की म्हण देवान 100 वांट्यान म्हाका दिलें तें. एक परिस्थिती अशी आसा की म्हळ्यार देवा हें कशें लायक एक टायमार मागचो परिस्थिती मागलें तांचो कांय ना. संवसारीक मनीस म्हळ्यार देवाला मागता कोणालें आनी मागल्यार कोणालें मेळना. देवाला मागल्यार मागचें मेळटा कोण कितें दिवस म्हणून दिता देव एकलो आसा पाप बोळ्या कडलें केन्ना मागल्यार दिता. मागचें आसल्यार देवालें मागता मागीर तो केन्ना तरी आमकां बाकी कोणें दिना. सो हें तुमी लक्षांत दवरून घेवका. धर्मान अर्थ संग्रह करता अर्थान तुमगेले डिजायर्स कसले आसा पळय एक्सपेक्टेशन्स आशा आकांक्षा ते पयलीं फुलफील करून घेवका. ताजे नंतर तुमी मोक्ष म्हणटा न्ही थंय लक्ष दवरता. हें आतां रायट टायम. मोक्ष म्हळ्यार परत तुमी सोडचें वचचें डिसइंट्रस्टेड अशें न्ही.
आनी तुमगेले अर्थ कसो आसपडो पयसो धर्माक मोल जावका. तुमगेले कसो संगले पयसो आसपडो अर्निंग ते धर्माक कॉन्ट्रिब्यूट जावका, धर्माक मोल जावका. म्हणून म्हाका रिपिटेडली सांगिल्लें आसा, प्रत्येक धर्मान ते सांगिल्लें आसा सर्टन पर्संटेज तन धर्माक हाडून दवरताचे, देव दान पदाक हाडून दवरताचे. हें क्रिश्चानिटींत आसा, जैन धर्मांत आसा, मारवाडींत आसा. आतां मारवाडींत तुमी पळयलें आसतलें, ताणें गोशाला ते कसन प्रॉफिट करतात. प्रत्येक तुम्ही मारवाडी पळया गोशाला म्हणून कांड दवरतात ताणें. आनी इफ यू गो टू सर्टन प्लेसीस नेपाळांत गोशाला म्हणून बांदल्या ताणें, धर्मक्षेत्र गोशाला म्हणून धर्मक्षेत्र. आनी नेपाळांत काठमांडू जर गेल्यार ते फ्री, तुमकां चार्ज घेत ना. हजार गट लोकांक थंय रावले तशें म्हळ्यार ऑफकोर्स मेंटेनन्स पाप कोण करना, बट ताणें बांदून गेला. सो तुमगेला थंय कसन पयशे आसा पळय तो धर्म संग्रहाक यूज जाता. न्यायान तुमी कमोवका आनी धर्मा खातीर तुमी विनियोग करता. दॅट इज द पर्पज. देवान दिलें करनाक म्हळ्यार. आनी म्हाका सांगिल्लें आसा तुमकां, मनो म्हण आमगेलो कोण आसता मनोवादी मनोवादी म्हणटात, पूण आमी रिजेक्ट करता म्हणना. इवन टुडे इट इज रिलेवंट. ताणें कसं केलें म्हळ्यार तुमकां 1 रुपया जर मेळ्ळा जी तुमी 4 जाण तुमी स्पेंड करा म्हण. कितले 25%. आनी तो 4 जाण म्हणटा तुमगेले रिलेटिव्स कोण कोण आसा न्ही, क्लोज कुटुंब आसा न्ही तांकां. आनी रिमेनींग 25 फॉर समाज आनी 25% भविश्य. आतां प्रॉविडंट फंड म्हणटा ते फंड ग्रॅच्युटी परब म्हणटात. सो 25% फॉर द फ्युचर एज ए सेक्युरिटी, 25% फॉर द सोसायटी, 25% फॉर युवर फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स म्हळ्यार आमगेले बंधू बांधव म्हणटा न्ही, आनी 25% फॉर युवर यूज. आतां ह्या फॉर्मुलांत आमी काम करता कितलें कोणी काम करना पळय की. आतां आमी खंय करता की म्हळ्यार मुखार 25% दवरते आनी पळय हांगा थंय येना खंयचे समाज म्हणल्यान आनी लोक कल्याण कसलें येना. बट एक लक्षांत दवरा, दान धर्म केल्लो कोण केलो तो प्रॉस्पर जाता आसत, तागेलें नांव घेता आसत. आतां दानच शूर कोणा म्हणटा आमी कर्ण म्हणटा की ना, आनी कोणा म्हणटा की पळय कोण नांव येना. आतां विधी लिखीत जर पळयल्यार पाप तागेलो कसो प्रारब्ध पळया. सूर्यपुत्र तो आनी सूर्यपुत्र मागीर सूतपुत्र जावन ताका लेबल पडलें पाप. पांडवाल मालगड तो आनी सर्वांत मालगड तो. तितलो आसून तागेले विधी लिखीत कशें आसा पळय. सो ताजे खातीर हांव म्हणटां आमी कसं करता की म्हळ्यार आमी कसं लायलें तें स्विकार करचें, धर्मान हें करचें आनी मुखार तें प्राप्त करून घेवचें. धर्मान पुरो कामान पूर्ण करून घेया आनी ताच्यान कसलें हें जायना. आनी काम म्हणटा पळय म्हळ्यार डिजायर्स, काम म्हळ्यार ओन्ली सेक्सुअल अशें न्ही तेच मेन आमगेल्या हातूंत जावन. आतां शास्त्र आमकां कसं म्हणटा की म्हळ्यार हाव टू बिहेव, हाव टू कंडक्ट. कळ्ळें. शास्त्र कसं म्हळ्यार एक नेम कसं की म्हळ्यार जिवनांचे तुमगेले हे पार्ट आसा पळय म्हळ्यार रिजीड अशें न्ही तें. एक 40 की अशें बस धरा 40-50 कसकसान आसलें तुमगेले डिजायर्स फुलफील करा. कळ्ळें करा. तुमकां कसं आशा अपेक्षा ते परत कंप्लीट करा. आतां आमगेलें सिस्टम आसा पळय 25 इयर्स तांकां ब्रह्मचर्य म्हळ्यार शिक्षण घेवचें. आतां तशें जाता पळय तें. एकलो मनीस पोस्ट ग्रॅज्युएशन बरें करतना डॉक्टर जाता म्हणटाना 25-26 जाता वय की न्ही. तें लर्निंग पिरियड तो. मागीर तो लग्न कसं जाता, ही एंटर्स इन द फॅमिली लायफ ते 25 to 50. सो तेन्ना तो कसो म्हणटा म्हळ्यार फस्ट तुमगेलें हें जालें मागीर तो कसो म्हणटाली जिवनाचें पयलें पिरियड हांगा हार्ड एंड फास्ट रूल न्ही तो. एक सादारण आमी घेवचें. तुमी कसं करता की म्हळ्यार कसकसान आसता तुमगेले भोग पळप कंप्लीट करप. आनी मिडल एजार तो कसं करता म्हळ्यार मिडल एज जाल्यार तुका पयलीं संग्रह करा म्हणटा, धन अर्जन म्हणटा. कसं करता सेविंग्स आनी आसा यू हॅव टू बिल्ड अप. फर्स्ट पिरियडार कसं जालें फुलफिलमेंट ऑफ डिजायर्स. सेकंड पिरियडार कसं जालें पयसो संग्रह करचो. थर्ड पिरियडार कसं जालें धर्म संग्रह करून आनी इतले पयशे न्ही. थर्ड पिरियड कसं जालें लेटेस्ट स्टेजार धर्म अर्जन कर म्हणटात. सेकंड येता पयसो अर्जन करता एकमलेशन. थर्ड कसं करता की म्हळ्यार धर्माक विनियोग करता, धर्म संग्रह करा म्हणटा. हें म्हाका दिसलें जर फॉलो केल्यार परफेक्ट बॅलन्स समाजान तोच जाल्यार आमी तें करनाची.
तर प्रत्येक लोकांना लक्षात दवरते. आज आमगेले हिंदू धर्मान तूं पुरांत सद्यालेली हांव पळयले प्रमाणे परफेक्ट अशी ज्ञानमार्ग खंयच्या धर्माचें अवलोकन केलें. ही गुरु शिष्य परंपरा म्हणटा हिंदू धर्माक मात्र वैशिश्ट स्पेशालिटी. आनी अंत कशें जाता की म्हळ्यार परमात्मा गुरू मुखांतर गुरू म्हणटा तो रियलायज उरता, साक्षात्कार जाल्लो. निज गुरू तो शिष्य उरका. आतां गुरू निजे जाल्यार सगळे गुरू निजे उरका. आतां दिस पळय डुप्लिकेट फॅक्टरी. तो फेक, तो गुरू फेक आनी शिष्य फेक आनी तागेले शिष्य फेक अशें जावं न्हय. तो निज गुरू तो शिष्य निज गुरू तो निज शिष्य जे आसता निज गुरू जे आसता तो ही परंपरा तशी वचता. सो ताजे खातीर आमी कशें करता काय म्हळ्यार हिंदू धर्मान ते कसले सिस्टम आसता पळय त्या परंपरेन तुगेलें सर्वांक सूख मेळटा. आनी आज कशें जाता की म्हळ्यार रियल म्हणटा पळय तें मात तूं म्हणटा पळय आज खंय प्युअर मेळटा म्हूण खोबरेल तेल आसा अडल्ट्रेटेड, हिंग म्हणटा प्युअर ना. आनी खंयचे गेले की तांकां खंय तरी प्युअर म्हणून उरना ते. इवन आतां गुरून तें प्रॉब्लम जाले प्युअर म्हणटाले भारी उण जालें ती मे बी ड्यू टू कसं एक काल महिमा म्हणटा न्ही तशी. म्हणून म्हाका सांगलें पळय अलेक्झांडर द ग्रेट तागेलो गुरू टॉल्स्टॉय तेंचो भारत वताना ताणें म्हणलें तुका हें नाका म्हणून परत साम्राज्य नाका तुका म्हणून म्हणटा तो फिलॉसॉफर तत्वज्ञानी जाल्यार हें आसलें आकांक्षा म्हणटालीं महत्व आकांक्षा की हांव वर्ल्डान खंय जावं म्हूण नंबर 1 राज्य जावं म्हूण. मागीर तो अलेक्झांडर गुरूक म्हणटा हांव भारत वता कर्म करता कसं नाडू म्हणून म्हाका सांगलें तुमकां. तो म्हणटा भारताची माती म्हूण महाभारत ग्रंथ हाडटा आनी रामायण गंगाजल पवित्र पुला पवित्र आसा पळय. मागीर तो म्हणटा गुरू म्हूण तेंचा कसो जाल्यार गुरू म्हणटा भारताचे गुरू श्रेश्ठ आसा म्हण हें तांगे फिट जाता पडलें. कित्याक म्हळ्यार गुरू शिश्य परंपरा हे इंडियांत मात तितलो प्रचलीत आसा. आनी ज्ञान म्हणटा तें मुखांतर अध्यात्म कसो एक आसा पळय भंडार तो पळय गुरू शिश्य परंपरा मुखार वता. सादी देव आमकां तुमगेले भक्तीक कशी रिस्पॉन्ड करचें म्हळ्यार श्रीमन नारायण कृष्ण परमात्मा मनुष्य रुपी गुरू कोण आसा तागेले मुखांतर हेल्प करता. हें आमी एक्सेप्ट करता आनी एप्रिशिएट करता. कोणा मुखांतर करता मनुष्य रुपी आतां तशीं खंय कोणाला पुण्यवशान तांकां गुरू मेळटा प्रामाणीक आसल्यार प्रामाणीक गुरू मेळटा. तें परत सांगलें मस्त आमी एनालिसीस करता म्हणना. सो तशीं परमात्मा श्रीमन नारायण गुरुमुखांतर तुमकां बरो मार्गदर्शन करता तुमकां वयर काडपाक तो प्रयत्न करता. सो तशें त्या दृश्टीन तुमी गुरू केवल देह म्हणून पळोवचे ना. तुमी पळोवं न्ही तागेलो देह तुमी पळोवचे ना म्हूण ताका म्हणटा की तो कसन खाता कसन देंवता खंय बसता खंय उठता कसन करता हें इम्पॉर्टंट न्हय. इम्पॉर्टंट आमकां कसन की म्हळ्यार तो कसन करता हें इम्पॉर्टंट. आनी तुमी एक्सेप्ट करा न करा ताका मान्यता देवाला मेळ्ळें न्ही तें कोण मान्यता दिलें देवान मान्यता दिलें. तुमगेलें तुमी एक्सेप्टन्स करना तें तुमी म्हणटा हांव ताका एक्सेप्ट करना करा तुमी सोडा म्हण हांव कसं सांगता म्हळ्यार म्हगेलें आमचो जाल्लें आसता म्हगेल्या जिवनांत. केन्ना आमगेले गुरुजीन डिक्लेअर केलें ह्यो आमगेले मुखार पट्ट शिश्य आनी हे परंपरेन व्हड हें करता 3 दिसा प्रोग्राम करून घेवन कोटी घटले आमगेलें तशें करता 5 पयशे खर्च केले ना. इतलो सिंपल विधी की कोणाक कळना की हें कसन जालें म्हणून बाकी लोक पुरा म्हणाले म्हणजे ते पुरा हांगा दिलशें आसता न्ही तितके बरें दोन आशिल्ले प्रत्येक लोक केलें हांव फिट तो फिट म्हणून. आतां तुमकां सुमार लोक भावना येत तिकडे न्ही आमी इतले वर्सान आसा म्हण आनी ते पळयना सायलंटली पुरा काम करता ते कसलें वर्क जायना. तुमचें आसल्यार तो भ्रमेन तरी भायर या कडे प्रत्येका दीस काम करी लागीं आसा म्हणून ताका दिसा लागीं कोणूय लागीं ना तिकडे एक लक्षांत दवरा लागीं आनी कोणी जायना तिकडे ते गॅप तुमी क्रिएट करून घेतला. गॅप कोण क्रिएट केला तुमी क्रिएट केला बिकॉज ऑफ युअर मेंटॅलिटी. सो ते मेंटॅलिटी सम करून घे तुमी लागीं येता नाल्यार कशें करचें प्रत्येक हांगा लागीं बसलें म्हण लागीं जायना म्हण गुरुजीन आमकां तांकां कसं म्हणचें म्हळ्यार पळय हें हांवें तुमकां करचें न्ही तो ब्रह्मसंकल्प दीज आर द वर्ड्स ब्रह्मसंकल्प
आणि तो ब्रह्मसंकल्पना हांव आयकूं का न्ही. तूं कसं म्हणटा तुका एक्सेप्टेबल ते प्रश्न येना ते. तुम्ही करा ना करा. आणि आता तुम्ही बसले पळय तुमचा संकल्प नाही मेगेल संकल्प पळय आणि तुम्ही अशी बुद्धी केल्याच हांवें गेलो. मेगेल संकल्प रे हांव प्रयत्न करता सर तुमकां सुदारचें. आता पळया गुरुला परत निंद करणे अपोज करणे परत म्हणतात कॉन्सिक्वन्स कसं त्यात म्हणून कळना. आणि त्यांना म्हणता आसा एक वेळ अशी आयल म्हळ्यार कडेन तुमकां उठची भारी कश्ट आसा संवसारांत. त्यांना तशी तुम्ही चान्स दिवं नये तुम्ही. आता गुरु फ्री आसा म्हणून घेवन लफूल होचें आनी तिरस्कार करचें एक वेळ घेवन मेळ्ळें चक्र आसा पळय तें रिटर्न करचें. मागीर ताणें कसं म्हणलें म्हळ्यार गुरुजीन आतां पळय तुमकां पळय हांव करता आसा तो घेवन आयला आसा तुम्ही एक्सेप्ट करा न करा मागीर काम जालें म्हणाल. हें तशें सिस्टम आसा. तुम्ही एक्सेप्ट करता तो प्रश्न ना तें एक्सेप्ट कोण आसा देवाक एक्सेप्ट आसा न्ही तो. आनी देवाले कसं संकल्प आसा तें गुरू मुखांतर प्रकट जाता. आनी आमगेलो धर्म कसो नाशिल्लो म्हळ्यार गुरुजीन सांगलें एक्सेप्ट कर कशें. आमी केन्ना अशें पळय मनांत आमकां आयलें ना तें. ताणें केल्लें रायट की रॉंग म्हणून तो म्हणटा गुरू बद्दल तुम अवलोकन कर न्ही. तुम्ही यू आर नो बडी टू टॉक कळ्ळें. तें अशें कर कशें तशें आतां तुमगेलें मन एक कोळ येता अशें कर ना अशें तशें तांगेलें आयकता तांगेलें आयकता आनी तुमकां समोर आसात. आमकां तितलो बुद्द न्ही तागेलें आयकून हागेलें आयकून तें डिसिशन घेवपाक. आमगेलें एक ऑब्जर्वेशन आसा न्ही. हें परत लोक तुमगेलें आयकप आसा तुमकां कोतना म्हूण. म्हण तुमी पंडीत उलयता हेजे कडेन आमकां कोळा आसता कळ्ळें. हे इतलो मूर्ख आसा तें आमकां कोतना म्हूण सांगतात म्हूण. आमी कसं न्ही हें म्हणून केलें की आमकां पुरा गोत्त उरता. तें आमकां गोतून तुमकां गोत्त उरना. हें ट्रेजेडी करून म्हणलें आमकां पुरा गोतूच म्हणून हें तुमकां गोत्ता म्हण तुमगेलें तुमकां गोतना अशें म्हूण म्हणटात. गोतना अशें परत गोत्त उरता. परत लोकांक नाटक गोत्त उरता. म्हणून एक वेळा गुरुजी लेका लायलो. म्हळ्यार कशे हे लोक आसा पळय तुमी अशें पळयता की अशें पळयता की म्हणाल. आतां अशें दाखयता न्ही जाता पळयत म्हळ्यार फॅमिस्ट्रेस पळयता न्ही. हांव म्हळें कशें जावपाक गोंडच्याक म्हाका म्हण. गुरुजीन तशें म्हळें कशें जावपाक गोंडशीत म्हळें अशें. असो उद्धट लोक येतात म्हळ्यार कशें पळया असं बुद्धी तुमगेलें येवं न्ही. गुरुला भारी जागृतीन उरता उलयतना हें करतना कितें जागृतीन उरपाक तशें मागीर तें कॉन्सिक्वन्सीस तुमी ते फेस करता वय न्ही. सो आजी गुरू म्हणटा की देह न्ही परमात्मा लेख म्हणून तुमी बिहेव करता तशें तुमी रिस्पेक्ट दिवका उत्तर आयकुंका म्हूण. सो देह कर्म करता प्राप्त जाल्लें आसा. लास्ट टायम आमी घेतलें निष्कर्म निष्क्रिय देह जावन आमगेलें इट शूड बी ऑलवेज एक्टीव. कांय ना कांय तरी मनशान करता वचता आनी हें कर्म त्याग करून तुमी साक्षात्कार करून घेवता. तशें करता म्हळ्यार कर्म त्याग म्हळ्यार कर्म सोडचें म्हण न्ही ताजें फल आसता पळय तें त्याग करता आमी. कसं मेळटा तें स्विकार करते आनी प्रत्येकान कॅल्कुलेट करणे इतलें मेळटा तितलें मेळटा तें वता मेळना तें मेळटा तें देव पळयतलो आसता न्ही. कोण दिना जाल्यार तें की देव दिता तुमकां. आनी म्हगेलें मस्त एग्जांपल म्हगेलें जिवनांत जाल्लें आसा. म्हाका मेळचें कशें नासता पळय देवान केन्ना आतां उदाहरण जर सांगलें आमी पयलीं बॉम्बे युनिवर्सिटी काम करता आशिल्ले आनी ते बॉम्बे युनिवर्सिटी म्हणटा ओशन तें एक समुद्रच तें. ते बॉम्बे युनिवर्सिटी तितलें कॉलेज बॉम्बेच आशिल्लें ग्रेटर बॉम्बे तें परत त्या एरिया ते वसई गिसयते परत जालें त्या सायड मागीर गोवा रत्नागिरी इतलें परत कॉलेजीस आनी आमी ते पेपर पळयले आमकां पयशे येवका न्ही. आमी रिमांयडर पडोवका तांकां पेंडींग आसा तें आनी म्हाका एक बाकी लोक कशें करता आशिल्ले पळय पेपर पळयले एक एकावंट दवरता हें येवचें आसा तें येवचें आसा म्हण हांव दवरच नाशिल्लें ते कडलें. ते म्हणलें म्हाका मागीर तें इंट्रस्ट गेलें परत पयशे एकावंट दवरचें. आयज काम करचें हांवें कितले येता इतलें म्हणून बरोवन दवरच नाशिल्लें. मागीर एक वेळ खंय जालें म्हळ्यार 5 वर्स नंतर म्हाका एक लेटर आयलें बॉम्बे युनिवर्सिटींतल्यान की तुगेलें अमकें 5 वर्सां बील पेंडींग आसा म्हूण. भारी म्हाका आश्चर्य जालें कळ्ळें देवाक पळय म्हाका मेळचें चुकें ना. म्हणल्यार तुमी कशें आसा एक हाजेर कशें सांगता म्हळ्यार तुमी एक दुर्योपयोग कर न्ही खंयचे एक देवाल अनुग्रह आसा म्हणून अनुग्रह एक वर्स तशें जालें आमी नेपाळ वचचें म्हणून फिक्स जालें नेपाळ. तेन्ना कशें जालें म्हणल्यार तें डेट हांव पळयलें ना. एक्चुअली तुमकां सांगता कॉलेजांत आमकां सिस्टम कशें म्हळ्यार एज पर रूल लास्ट वर्कींग डे आनी कमेन्समेंट ऑफ द टर्म आमी हाजेर उरता म्हणून आसा. त्या जर ना जाल्यार तुमगेलो तो पगार वता. आतां आमकां 2-3 म्हयने वेकेशन लास्ट डे 3 म्हयने वेकेशन पगार वता तशें. तें हांव कशें केलें म्हळ्यार आमकां कांय काम उरना तांचो क्लास पुरो जाल्लो उरता एक 20 दीस पयलीं जाल्लो उरता खाली एक स्टाफ मिटींग
बरें जालें ते थँक्स गिवींग म्हणटाले तशें एक मिटींग तें कडेन एक च्या घेवन पयलें एंड जाता. म्हण हांव कशें केलें कशें अनुकूल करता आमगेलें लास्ट वर्कींग डे आसता पळय तें नेपाळ वच म्हण फिक्स केलें. बरें आमी पुरो टीम सेट करून जालें वतालें कार पुरो फिक्स केलें. कारण हांव प्रिंसिपलाक सांगलें हांव अशें वता म्हूण तें वच नाका मरे प्रॉब्लम जाता म्हणाल. तागेलो प्रॉब्लम टॅक्निकली तें प्रॉब्लम हय जाल्यार मागीर कशें जालें हांव वचून फिक्स करून जालें आतां म्हळ्यार हांव प्रिंसिपल अगेन्स्ट न्हय म्हळ्यार सर अशें पयलें जालें वच म्हण तूं कशें वता मारे अशें वचचें जायना म्हणाल. हांव हें केलें म्हळ्यार प्रिंसिपलाक हें अगौरव अशें म्हूण डिसरिस्पेक्ट म्हूण न्हय बट इट वॉज डिसायडेड न्हय गेलो. मागीर गेलो म्हण हांव तें सायन केन्ना नाशिल्लें खाली आशिल्लें तें कॉलम. म्हयनो घेतलो काल आशिल्लें एक दीस प्रिंसिपल आपय एक सायन करून सोड मारया म्हणाल. तेन्ना म्हाका आपयलें तें लास्ट तें सोडिल्लें पळय तें कोन्न सोड मागीर ताणें म्हळ्यार हांव करूं घेता ताणें सांगिल्लें आनी तें कसलें हें ना कोणा लॉस कांय ना की हांव तें ड्युटी एवॉयड करून गेलो कसलें लेक्चर कांय उरना थंय खाली वचचें आमी तें मिटींग घेवन आतां म्हणटा न्हय तुम बरें काम केलें अशें करून तर म्हणचें एक च्या पिवचें इतलेंय काम आशिल्लें काम आसल्यार आमी तशीं वचनाशिल्लीं काम आसल्यार केन्ना आमी तशीं अवॉयड केलें ना. सो असलें तुमकां मस्त म्हाका इन्सिडंट जाल्ले आसा म्हण हांव म्हणटा पळय एक वळख कशी जाता म्हळ्यार तुमी पयशे काडटा खातीर मोस करता पळयतात तुमी म्हळ्यार फाल सोलून घेवन पयशे काडटा म्हूण हांवें कडेन बॉम्बे गेलो तेन्ना आमी कशें आशिल्लें म्हळ्यार फस्ट क्लास खंयचें ट्रेवलींग आसता पळय रेल फेर अलाउड आशिल्लें. मागीर हांव गेलो तेन्ना कशें जालें म्हळ्यार हांव वता थंय वास्को वचका ते रात्री ट्रेन पळय हांव खंय गेलो पणजेच्यान सादो बसार गेलो. गेले तेन्ना तो मागीर आमी तें ट्रेवलींग क्लेम करता न्हय तेन्ना तो कशें आयलो म्हणालो हांव म्हळें बसार आयलो म्हूण तो म्हणालो तुमी क्लेम करा म्हूण खंयचे रेल्वेचे म्हूण हांव म्हळें हांव आयलो ना म्हळें तेन्ना तो म्हणलो तुमी येवं येना शेवटा आमी तें विचारनाची कळ्ळें तें क्लेम करात तुमी म्हण तेन्ना हांव म्हणलें तें क्लेम करता म्हण ताणें म्हणलें ते कडल्यान आमगेलो रूल कसो की म्हळ्यार तुमकां तें दिवचें म्हूण तुमी तें दिवं का आयलो प्रश्न ना आतां तें नाजाल्यार म्हाका मनाक खात न्हय तें एक 79 रुपया खातीर म्हाका आयुश्यभर हांवें मोस केलो म्हूण मनाक खाता तशें आनी एक तशें जालें हांव इंटरव्यू गेलो म्हगेलो आतां आज जाल्यार तुका एटिट्यूड कशें काय म्हळ्यार आसा म्हूण तें पयला स्पेंड करचें मेळटा म्हूण हांव तें करना. हांव कशें तें मडगांव एक कॉलेजाक गेलो बसार गेलो बसार गेलो तेन्ना तो म्हणलो पळय तूं कशें आयलो हांव म्हणलें बसार आयला म्हूण आमकां एक्चुली टॅक्सी अलाउड आसा पणजेच्यान केले 500 की 400 रुपया अलाउड आसा तें म्हाका तें कशें सांगेले पयशे म्हण 400 म्हाका खर्च म्हणना हांव गेलो ना हांव केन्ना लायफांत केलें ना हांव बसार गेलो मागीर तो म्हणलो तूं कसो आसूं तूं टॅक्सी क्लेम कर आमी दिताचे म्हणोन तें वेगळें आसा हांव दिता तेन्ना म्हाका कशें जालें म्हळ्यार म्हाका पयशे जाय आशिल्ले फॅमिलीक एक 5-5 रुपया इट वॉज कावंटींग म्हण हांवें एक्सेप्ट केलें नाजाल्यार हांव एक्सेप्ट पेमेंट करनाशिल्लो म्हाका गरज आशिल्ली आनी म्हाका दुसरें इनकम नाशिल्लें खंय तरी 50 मेळ्ळी खंय तरी घराक संवसार जाता त्या दृश्टीन हांवें एक्सेप्ट केलें म्हण हें म्हणटा आमी केन्ना सत्य उलयल्यार दिवस ना आनी सत्य उलयल्यार काम जायना अशें तें करेक्ट न्हय तें हांव पळयलां सत्य म्हाका केन्ना हात धरिल्लो आसा आनी सत्यनिश्ठ आमी उरता म्हूण हांवें सांगचें. सो श्रीमन नारायणाक कशें आमी भेट जावंक तागेलो अनुग्रह प्राप्त जावंक म्हूण तें विचारलें राज्य निमीन तेन्ना भागवत धर्म फॉलो कर म्हूण ताणें पयशे दिला म्हाका परत हांव कशें केलें तुका सांगता म्हूण घेवन तो ताका सांगता आसा सो षोडोपचार पुजा विधी कर म्हूण सांगिल्लो आसा आनी तुमी परत करता आसाची ताणें तो सांगलें की गुरुमुखांतर केन्ना सुचन येता पळय तुमकां तांकां श्रेय आसा तशें तुमी गुरुमुखांतर आदेश घेवन तुमी पूजा करा देवाली अशें म्हूण सांगिल्लें आसा ताच्यान तुमकां तो देव प्राप्त जाता अशें सो आमगेलो उद्देश करता देव प्राप्त म्हूण मागीर राज्या निमिताक विचारता योगेश्वरा म्हळ्यार ऋषी मुनीक म्हणटा तो 7 लोक आशिल्ले न्हय भगवंत तागेल्या भक्ताक परवश जावंक घेवन तागेल्या इच्छानुसार अनेक अवतार ताणें प्रकट केले आनी ते एक एक अवतार तागेले ताणें प्रकट केले आज पर्यंत भगवंतान कितलो अवतार घेतल्याची आतां खंयचे अवतार आसा मुखार आनी कितलो अवतार घेता हें परत सविस्तार सांगता म्हूण
तांकां सातलो वाचलो द्रुमील म्हण योगेश्वर सांगता, हे राजा देवाला बघ हांव कसं सांग, तो अनंत आसता, अनंत देवाला अनंत लीला आसा, अनंत महिमा आसा. तें म्हगेल्या सांगता हांव अल्प आसा, हें म्हगेल्या कितें साध्य ना, तेगेले गूण अनंत. आतां मनीस व्हडलो म्हणून तो गूण सुद्दां व्हड उरका न्ही तेगेले, तेगेले गूण अनंत म्हण ताका अनंत म्हणटा ती, सर्व दृश्टीन अनंत तो व्हड देव, तेगेले गूण सुद्दां श्रेश्ठ आसा ती. तसोच तेगेले कल्याण गूण आसा पळय, कोणालें वर्णन करचें ना. देवा कोण पळयलें की पळयना, पळयना अशें गूण सांगतात तेतून. आमी एक 3-4 सांगितलो, दयाळू, तो करुणाळू कळ्ळें, तो पळय हें करता, हें इतलें सांगितलें, पूण आमकां सांगचें ना नवेल, तो कितलो व्हड म्हूण सांगचें ना. आतां अवसुलें गूण आमकां सांगतात की, अवसूल हृदय कितलो व्हड म्हण आमकां सांगतात की, तें सांगचें ना. बट संकुचित व्रत आमगेलें आसा पळय न्ही, आमी लास्ट टायम कितें आसा, अवसूक चेडूं बांदलें कसलें नाका, घर बांदलें तिका खुशी, विकरापचो मेळटा म्हण न्ही, तागेले एक व्यवस्था. बट त्या चेडवान तें कितें ना ती, म्हूण हांव म्हणटा देवालो अनंत गूण आसा, तो पूर्ण कोणाक वर्णन करचें येना. आनी कोणें तर म्हणटा हांव परत सांगचो म्हणून, ताका मागचें ना म्हणून. देवाला गूण परत सांगता म्हण तागेले अल्पबुद्धी आसा निमित्त तो तशी तागेलें उत्तर येता. अल्पबुद्धीमत्यान देवालो गूण कोणाक सांगचें येना. सो हांव अल्पमती आसा. कशें पळयल्यार देव आसा पळय, धुळीचे कणकण हें घेतलें की तागेलें अस्तित्व आसचें म्हण. एवरी पार्टिकल्स तो देव आसता. देव खंय ना म्हूण सांगा तुमी, म्हूण ताका म्हणटा ती प्रत्येक वस्तू तुमी यूज करतना, आतां एक झाड चडलो कशें लकोवचो अभ्यास आसा, आनी तो देव आसा म्हळ्यार तुमकां कल्पना येना. आतां पुस्तक पळय तुमी कोण तें कशें करता, हें करता हें परत लोक हांव पळयलें तें, तुमी तें चेंज करता तुमगेलें मॅनर. आनी पर्टिक्युलरली हांव पळयलें बटगिटार पळोवका तुमी, तें आयदन धाडोवचें बुडोवचें आनी आसा पळय, तें कशें लावा तें भुकंप जाल्यार कसं म्हणून कळना. आतां भट लोक पळय हांगा पळय आसतले, हें वस्तू कशी वापरची म्हणून कळना जाल्यार, आनी सामान्य लोकांक कशें. म्हण तूं प्रत्येक खंयची वस्त आसा पळय प्रपंचांत, तो पुस्तक आसो पेन आसो, तुमी पळय पेन काडून उडोवचें, पांयान मस्तूचें पडल्यार तेंच परत करनाकात तुमी. तो प्रत्येक वस्तांत देवालें अस्तित्व आसा सांगतो, तो पुज्य भावनेन आमी तें पळोवका. थंय देवाले ಬಗ್ಗೆ पुरा गुणगान समस्त शक्ती स्वरूपी तो पंचभूतात्मक ताणें पळय हें निर्माण केलें. आदिदेव आदिपुरुश तो श्रीमन नारायण, ते कसले अवतार घेतले, कितले अवतार घेतले म्हूण थोडें सांगितलें आमी कळ्ळें. आतां पळय तागेले अवतार न्ही अंबसिरान, त्या रुपान प्रकट जाला न्ही तो, त्या रुपान तो अनेक रुपान तो देव प्रकट जाता. तागेले शक्तीन पळय काम करता आसाची, ताणें विड्रॉ केल्यार आतां मनीस मेळटा मरता म्हणटा, मेल्यार कसो अर्थ कसो तो शक्ती काडली ना. नारायणान शक्ती थंय काम करना, देविशय म्हण तो मनीस मेल्लो म्हणटा तेन्ना तो अनेक शरीर रुपान तो काम करता आसा. आदी करता श्रीमन नारायण, सृष्टी उत्पत्ती आनी लय आनी स्थिती म्हळ्यार प्रोटेक्शन सर्वांक तो कारण आसा. तो पयलीं ताणें रजोगुणान चतुर्मुख ब्रह्म जावन प्रकट जालो, सात्वीक रुपान श्रीमन नारायण विष्णू म्हणून प्रकट जालो, आनी लय करतना तो रुद्ररूप स्विकार करता, लय करता तामसी रूप जावन तशें परत देव करता आसा. आज जाल तकी तो देव बद्रिकाश्रमान तो नरनारायण रुपान तो ते वास करता आसा. आनी ते सिक्रेट ऋषीमुनीक थंय परत ताणें भेट घेता थंय वचून खंय हांगा बद्रिकाश्रमान. सो तशें देवालो अवतार केलो आसा. हांगा थंय पुरा अनेक अवतार आमकां गुर्त आशिल्लेचे, मत्स्य अवतार, वराह अवतार, पुरा कुर्म अवतार परत गुर्त आशिल्ले, ते विशेश आमी कसं ताचें अवलोकन करता म्हूण ना. जाल्यार ताच म्हणटा, हे प्रभू भक्तीन तो देवता अनेक प्रकार विघ्न करताची, योजन करताची. म्हळ्यार आमी भक्ती करतना इंद्रपुरा आड येता, कसं जालें म्हण तांकां पुण्य प्राप्त करून स्वर्ग लोकांत बसलेले आमी येवं न्ही म्हूण. नाही येतले तुमकां स्वाधान परत अडचण येता, इंद्रपुरा आड येतात तुमकां अनेक प्रकार तुमकां एट्रॅक्शन करून विघ्न करून ते पळयतात. एकूच जर नारायणा वर लक्ष आसलें तुमकां कोणी येना. हें पुरा फेस करून वचता म्हळ्यार आमकां कसलें म्हणटा म्हळ्यार हें पुरा आयलें तुमी बेस्ट भायर करून वचका,
तो उपद्रव दिता हो उपद्रव दिवता घरांत वातावरण तशें उरता ह्या परत तुमी लक्षांत दिवचां तुमी तांकां सांगता मनीस लेवलार येता येवनय तशें ते स्वाभावीक जाग्यार तो धर्म करता आसा आमी आमगेलो स्वाभावीक धर्म करता म्हण हें कशें करना अशें कोणाक दुखयना अशें पूण आमी मुखार वता उरता हें एक सिस्टम सो अनेक रुपान तो प्रकट जाला आनी ताणें म्हणलें आसा मागचे अवतार कितें जाले आतां खंयचे अवतार आसा मुखार खंयचे अवतार ताणें परत सांगिल्लें आसा हे राजा देवाक जनन मरण ना अजन्मी म्हणटा तो जाल्यार ताका भूभार कमी करच्याक ताणें कशें केलें की म्हळ्यार कृष्णावतार घेवन घेवन दुर्योधन म्हणचो एक प्रकट करून घेवन ताका ताका तसली बुद्धी घालून घेवन आतां पळय एक दुर्योधना निमित्त परत महाभारत युद्ध न्ही नाल्यार संवार जायनाशिल्लें तशेंच एक बुद्द्या काडली पुरो आमकां परत संवार करतात देव कसलो तरी एक काडलेलो येता तो दुर्योधना मुखांतर ताणें कशें केलें की म्हळ्यार तो यदुवंशांत आयलो कळ्ळें आनी यादव कुलान नांव घेतलें हे कडेन खंय केलें म्हळ्यार तें पुरा नाश करून उडयन ताणें आनी कलियुगांत तो म्हणटा कल्की अवतार बुद्ध अवतार जालो कलियुगांत तूं मुखार कल्पांत तूं एंडांत तूं तो शुद्र राज रुपान प्रकट जातलें कल्की म्हळ्यार शुद्र राज त्या रुपार तो प्रकट जाता मागीर आतां तो प्रश्न घालता आसा राजा न्ही हे योगी महात्मा न्हू तुमकां आत्मतत्व कशें म्हणून कळ्ळें म्हळ्यार गॉड प्रिंसिपल आत्मतत्व म्हणून तुमकां कळ्ळें आमगेलें इंद्रिय कोण जे प्राप्त करून घेतले इंद्रिया वयरी ताजे बरोबर चित्त भोग लालसा क्षण करून घेतले म्हळ्यार अपेक्षा आसलें क्षण केलें तशें लोक भगवंताला आराधन करपाची जाल्यार थोडे लोक करनाचे कशें की म्हळ्यार हें प्रॉब्लम आसलें तांकां चित्तवृत्ती येता इंद्रिय कंट्रोल ना सांगल गती कशी मागीर म्हूण ते खंयची गती पावताची हें करना जाल्यार इंद्रिय कंट्रोल नाशिल्लें हांतू परत पडिल्लें स्वार्थांत अधर्मांत पडिल्लें आसा ती तांकां मुखार कशें जिवन म्हूण सांगल गती कशी प्राप्त जाता तेन्ना मुखार तमस योगेश्वर तांकां उत्तर दिता आसा तोच देव अनेक रुपान प्रकट जाला 4 वर्ण चातुर्वर्ण म्हणटा हांव तें क्रिएट केल्या तांकां सांगलें गुणा प्रमाणे तें वेवस्थीत केलें काय म्हणून देवान पुरो केलें त्या प्रमाणे तांकां कर्म दिलें हांवें ब्राह्मणाक कर्म वेगळें क्षत्रीय लोकांक वेगळें वैश्य लोकांक कर्म वेगळें आनी शुद्र लोकांक वेगळें तशें पण हांवें वेवस्थ केल्या त्या लोकांक म्हण आतां आमी कशें करता की म्हळ्यार ती ज्याची रिलेवंट आसा की तो प्रश्न ना आदी कोण ब्राह्मण कुलात जल्म आयला ब्राह्मण म्हण कोण घेतलं खाली नांवान ब्राह्मण जायनात आमी ब्राह्मणाला कर्म कसं सांगलें तें कर काम म्हणून लास्ट टायम सांगिल्लें आसा प्रत्येकाक सगळे धर्म म्हूण आसा स्त्री धर्म म्हूण आसा दोगी पूजन तांकां आवसो बापा तांकां धर्म आसा बापेक धर्म आसा तागेले बायल चेडवा बद्दल एक भावाक धर्म आसा राजाक प्रजा बद्दल धर्म आसा प्रजाक राजा बद्दल धर्म आसा तशें पळयल्यार एवरी वन कळ्ळें लिवींग एंटिटी हेज गॉट धर्म प्रत्येकान तागेलें धर्म पालन करता आतां बापाय म्हणल्या नंतर गुरू म्हणल्यार म्हाका एक धर्म आसा शिष्य म्हणल्या नंतर तुमकां एक आसा भक्त म्हणल्यार तुका एक धर्म आसा भट म्हणल्यार ताका एक धर्म आसा स्वामी म्हणल्यार ताका एक धर्म आसा सो प्रत्येकान ताका धर्म कसो ताका रोल कसो ह्या प्रमाणे करता आनी त्या दृश्टीन तुमी आतां विचार करता की तुमी तुमगेलें कर्तव्य करता आसा की म्हूण आतां उदाहरण जर घेतल्यार सद्या अशें घेवया आमी गुरू शिष्य प्रिंसिपल घेवन अशें एक वय की न्ही शिष्याल धर्म तुमी फॉलो करता की ना करता की ना आतां बरें म्हाका जर विचारल्यार गुरू धर्म तूं फॉलो करता आसा की म्हळ्यार हांव टू द बेस्ट ऑफ माय एबिलिटी हांव करता आसा जाल्यार हांव देवाले मदें मदें हांव तें सांगता तुमकां हांव कशें मागता आसा की म्हळ्यार पळय देवा तुगेलें कशें काम आमी करता आसा पळय आय एम नॉट सॅटिस्फायड आमी कशें प्रयत्न करता आसता आनीक लोकांक जास्त लोकां पावका तुगेलें तें कशें स्तोत्र आसा बूक हें परत लोकांक पावका जागृती जावका परत लोकांक बरें जावका म्हूण जाल्यार आमकां देवा अशें दिसता म्हळ्यार खंयचे म्हगेले अपेक्षा प्रमाणे तें जाता ना हें म्हगेलें सिन्सियर देवा लागीं प्रार्थना हें चूक की कोण देवान पळोवप म्हणजे तशें म्हणटा म्हळ्यार आय एम वर्कींग बट सक्सेस दिवचें कोण देवान न्ही कार्यांत यश कोण दिवका देवान दिवका तें प्रयत्न करता आमगेलें काम आनी देवान म्हणलें आसा काय म्हळ्यार तूं करता वच तें कसं म्हणून हांव तें पळयता